अध्यक्ष म्हणा जावं क्लबाच्या मेंबरांनी सगळ्यांनी बरी गजाल कितें केल्या तर ह्या लोकांची तुम्ही याद करून तांकां जे पळय आतां पळय तुमी तांकां भोवमान करपाचें पळय ठरयलें न्हू तर तुमकां वालोर दिवपाचो हे अशेंच केलें जाल्यार सदांच कितें जाता जाल्यार मागीर तें उरता परंपरा ती त्या खातीर कितें करा सगळे एकजुटीन रावन असले जायते कार्यक्रम करा जायत्यो गजाली तुमकां करा कितें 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 पळय पॉसिबल आसा तें सगळें म्हाजे कडच्यानूय घेया बाकीचे जर लोक जर समज जर येता घेवन जाल्यार तुमकां कित्याक कितें कमी आसतलें आमचो गाडी येयलो गाडये यो तुजी खुर्ची रावता तुका बांदेर घालून यो टक करून चडयान यो कळ्ळें तुका तर लक्षांत धरा एक तुमचो ताबो आसपा जायो सगळ्याक खेळाचेर बाकी सगळ्या गोश्टीचेर ताबो उरतलो जाल्यार पयलीं टायम सामको इम्पॉर्टंट आतांच आमी हांगा उलयताले शेजारवाळ कोण वयता ते कशें आसा काम जर चालू जावपा जाल्यार आमी पावणे संक बाजार वता काम जर समज आतां 8 जर घोंग जावपा जाल्यार पावणे 8 मरे घरे आं म्हणजे ती आमची सिस्टम ही शिस्त ही कळ्ळें तुका ती शिस्ताची जाल्यार पयली गजाल म्हणटा ती टायमार रावपाची ती शिस्त जाल्यार तुमकां सदांच म्हणटा यश मेळटलें हांगाच न्हू खंय कॉलेजींत म्हणा इस्कॉलान म्हणा पयलीं गेलो टायमार गेलो पयलीं उठलो अभ्यास केलो आपल्याक यश मेळटा तर म्हाका दिसता तुमी एक सगळ्यांतली बरी गजाल इतल्या वर्सांनी केल्ली आसा आनी सगळे आसा हांगा आनी आयज जितले लोकांक पळय तुमी पळय हें केलें म्हाका दिसता तुळशीदास ना आसता मरे आं आसूं पूण तो येतलो म्हणजे तें जालें जाल्यार आतां कितले लोक जे पळय आसा पळय न्ही तशे फोटो बिटो कितें करा हे सगळे प्रिजर्व करून दवरया तेजे कडेन आमचे त्या हेजे कडेन अतिकिशा कडेन ते सगळे आसताले ते सगळ्यांचे कितें करा ते फोटो बिटो दवरला तुमकां त्या फाटीं फाल्यां क्लबाचो सोविनूर केलो आनी कितें कसली गजाल केली ताका ते उपयोग पडटले आनी केस्तांव म्हणटा तें आसूं जायना खेळा कडेन लक्षांत दवरा तेजो कंट्रोल आसपा जाय केस्तांव न करता म्हणटा तें कितें करा सगळे टुर्नामेंट ते करता आसतना बरे भशेन करून घेया तर बरी गजाल टायमार करता आज ते बासुदेशान गेले हेवूय आसा वर्धापन दीन आसा नाटक आसा सांजे एक बरे दिसाक तुमी सगळ्यांनी ही बरी गजाल केल्ली आसा त्या खातीर तुमकां वालोर दिवपाचो आनी सदांच जे जेन्ना तुमकां पळय कितें पळय हेजें पळय आसा पळय न्ही कसली गरज डिफिकल्टी आसतना एकामेकाक पावा एक उदाहरण सांगता फक्त कळपा लागून आमचो होतो सिद्धू आसा ताका वळखता थोडे भुरगे वळखत आसतले धार्मनवाडीचो तरी 15 वर्सांचें भुरगें म्हाका हांव 12वी आसलें काय 10वी आसलें ताका बाबड्याक प्रॉब्लेम जाल्ले आनी ते हॉस्पिटलांत आसलेले ताका अत्यंत रक्ताची गरज आसली कळ्ळें न्ही म्हाजी कानार पडटली हांवें कितें केलें खबर आहा तुमकां तेजे बरोबर ड्रायव्हर आसता आमगेलो कोण जयेश आनी दुसरो नीलू दोगांकय धरले आनी दोगांकय गाडी बंद दवरा आनी तेका रक्त दिवपाक चला म्हणून सांगलें दोगांनी एक युनिट ब्लड दिलें त्या भुरग्याक मागीर 15 दिसांनी तें भुरगें कितें जालें बरें जालें आनी तें भुरगें येयलें मागीर एक दीस आवय आनी बापूय म्हजे कडेन घेवन येयली ताका कित्याक सांगता हांव म्हाकाय पयलीं जेन्ना पळय म्हजें रक्त चलतालें आनी म्हाका डायबिटीज जालें म्हणून चलना तुमकां डायबिटीज जावंक जायना कोणाक पयलीं सांगून दवरिता तेन्ना दिवप आसता दिवपाक संदी मेळ्ळी दिवपाचें तुमी जर समज फाल्यां ब्लड डोनेशन कॅम्प केलें आनी कितें केलें फाल्यां केन्ना कोणाक गरज पडली आमगे फॅमिलीक कोणाक गरज पडली आमगे गांवांक कोणाक गरज पडली शेजाऱ्याक गरज पडली कांयच जायना ब्लड डोनेशनान लक्षांत दवरा वयल्यान परत नवीन ब्लड तयार जाता आनी तें फ्रेश आसता मनशाचें लायफ वाडटा हें थोडेशें तुमकां कित्याक लागून सांगलां अश्यो खूब गजाली म्हाज्या जिवनां येता आनी म्हाका सगळें फुड्यान लागींच्यान पळोवपाक मेळटा लक्षांत दवरा आनी हांव सदांच जी उलयना कित्याक उलयना म्हाजे विरुद्ध उलोवपी चड आसता हांगा थंय तेका उलोवनी म्हणून तें उलयलें म्हणून तें कांय ना तुमी कितें काम करता पळय न्ही तें तुमचें उरतलें तर ह्या बरे गजाली लागून तुमकां हांव सगळ्यांक म्हणटा धन्यवाद दिता आनी अशेंच तुमी बरे भशेन फुडें ह्या बालसती क्लबाचें जें पळय नांव आसा तें वयर काडा इतलेंच सांगून तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचो सगळ्याचो ज्येष्ठ नागरीक आपा गांवकर
थंय फाटल्यान सत्यवान गांवकर, नरेश गावकर, उमेश गाडी, सुधाकर गावकर, सुधाकर गावकर,